Argan tuka sumian Jesu, oglap tuka sumian Jesu. Jesu Krista te mogaच्या भाव भयणीनो बाप फ्रँकलिनान करचे तुमका मोगाचे नामान. मंगळूर DCCन जुबलेवाच्या वर्सा खराजम्यात एकथार तशेंच बायबल आयोगाच्या तर्फेन बायबलो समावेश मांडून हाडला आणि ओ बायबल समावेश विशेष आशीर्वादांनी बेसावांनी भरलो जावन सोलोन आसा कोर्डेलच्या उक्त्या मैदानार 20 तारीख मार्चाची 21 आणि 22 आज आयतार निमावणो दीस. तुम्ही सगळ्यांनी या समावेशाक येजय. पवित्रत्म्यान अभिषेक जाल्लो मानादीक बाप डॉमिनिक वालामानाल ही रितेर दिते आसा. सबार जाणांक बरेंपण घडलां, अभिषेक जाला आणि बायबलाची सकत कळीत जाल्या. ह्या पंगडाची विशेषता कितें म्हळ्यार ते केवळ रेतेर मात्र दिवन वचनात सकाळी 8 वरां तावन 3 वरां पर्यंत कोर्डेल हॉलांत कावन्सिलींग आसा, कुमसार आसा. तशेंच कालच्या दिसा म्हणजे सोनवारा सकाळी 9 वरां तावन 3:30 वरां पर्यंत पाद्र्याबान कोर्डेल इगर्जींत पिडेस्तांक आणि विशेष पापान ज्या कोणाक गरज आसा तांच्या खातीर तांणी मागलां. आणि सांजे रेतेर जाल्या उपरांतय पोरजेच्या तकलेचेर हात दवरून तांणी मागलां. देवान तांकां विशेष देणी दिल्यांत पवित्र आत्म्याची. त्या खातीर आयचो दीस आयतार व्हड्या संख्यान तुमी येया. देवाची आशिर्वादां बेसावां पेकोवन आनी सुडका जोडून घेया. ही रेतेर विशेष जावन आसा भलायकेची तशीच सुडकेची. आणि पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन आमचो कातोलीक भावार्थ उर्जीत करूंक मात्र न्ही, त्या भावार्थान आमी जियोवंक आमकां कारण जातलें. त्या खातीर परत एक फावटी हांव तुमकां सर्वांक ह्या रेतेरीक मोगाचे वत्तायेचे आपोवणें दिता. आयच्या दिसा 4 वरां गरम जातली, तशेंच 8 साडे 8 वरांकी अखेर जातली. बसाची विलेवरी आसा, तशेंच मोदें तुमकां उंडोय वांडटली. मोगाचो न्हू, जी कोण येवंक नात तुमी येया, दुसऱ्यांक आपोवन हाडया, सांगाता कुटुंबा समेत येया. आयच्या दिसा विशेष मागणें आसतलें, आराधन आसतलें आनी तशेंच बेसाव आसतलें. म्हाका देवान हो अवकाश कोंकणी तर्जुमो करून दिल्ल्या खातीर हांव मंगळूर DCCक आभारी जावन आसा. म्हज्या खातीरय मागा, म्हज्या मिसांगा खातीरय मागा. परत एक फावटी हांव सर ऑर्गनायझर्सांक भारी सुबित्र रितीन ऑर्गनायज केल्ल्या खातीर आनी आत्मीक दिरोक्तोर कोर्डेलचो विगार मानादीक बाप क्लिफवाडा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या सांगात्या खातीर, स्वयंसेवका खातीर, तशेंच मंगळूरचे गोळी बाप तांच्या मोठ्या सहकारा खातीर. मोगाचो न्हू, हो समावेश आमच्या जिविताक एक दिवो जावंक पावतलो आनी आमच्या जिविताची मेटां पावलां आमी सुमयाच्या मेटांनी चलोवंक आमकां कारण जातलो म्हणलो म्हजो भरवोसो. आमी सर्व भरवसेची यात्रिकां, भरवोसो आमकां निराशी करिना. आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमकां केदींच हात सोडिना. सुमेश्वर भावार दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें म्हणून पयस सोल्ल्यांत आमी आयकतले. हांव सोमी सांगता म्हजे सरशी येतल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. तान येल्लो न्हू म्हजे सरशी येया, वजन वयतल्यो न्हू म्हजे सरशी येया. हें जेजूचें आपोवणें. सांत पावल म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण काळजान पातये, तोंडांत उसार आनी तुका सोडवण मेळटली. तशेंच सांत पेद्रू म्हणटा जेजूच्या नांवा शिवाय आमकां सुडका ना आनी दुसरें नांव आमकां दिल्लें ना. तर आमी ह्या समावेशाक येवया आनी आमच्या साल्वासावाच्या वाटेचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. देव बरें करूं.